रातचेरा न्हीद पडना चिंतून तुजें दोळ्या मुखार दिसोन येता तुजें रुपणें. रुपण्यान तुज्या टायम दिला, रुपण्यानी दिसती पड म्हाका. केसलो मार गायल रे माल किर्यादान पाड पडलेल्या तेणें केसो मरे डापा डापको रोब उमडाय ते भाशेन म्हाका. सोमतो सिनस का निनस का न्हूयचे सोमतो पिठां बुडयन काड मरे पिठां केसो मार रे आवय निनस काय ना काय ना केसो धांव माल हांवें. बर जालें फादराक कळो ना मागीर खबर फादराक कळ जाल्यार म्हाका गोजी तो भायर घातालोलो. शी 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 आयज रांदून बेगीनू काबार कोता हेगे घराक वयता पूण हांव तेगे घरा कडेन वयतो केसो तेगे घर म्हूण जाणा. आं सालुजीन तेगे घर जाणा आसतलो कित्याक सालुजिनानू दिलो न्हू नंबरू सालुजीन जाणा आसतलो. तेका घेता स्कुटराचेर आनी घेवन वयता. आयज हांवें इसवण हाडला. हा केसो बस तींचय आयज जेवणाक कोण नाय. दोनूय पातकूर हे आमगेले रेत्रिता गेले. हय हय आनी 5 विगा एकलो आहा म्हणटकच तो आनी हांव इगोजीन दोगोय आयज पिसणां पोसता सारकी पोटां जिरयन काटाय. आमगे दोगोय पातकूर आहाय ते न्हू पादिकारा रेस्पेद दिनाय. हें फकत हांव जाणा लोक नेणा. हेंका लागोन हांव तेका लागोन ते जरी तर इगोजी आहाय न्हू जेवणा जाल्यार हांव फकत ताली हाडटा. आयज ते नाय म्हूण हांवें इसवण हाडला. आ तेंगे खबर आमकां नाकाय कित्याक जाय तें आमकां. आं जेवण रेडी नुस्त्या जालें कोडबडी सगळी तयार आहा. एकलो पादिकार बसलो आसतलो मेजाचेर हांवूय बसता तेजे बराबर आनी मागीर गातान जेवणां फोदो. किर्यादीचा हांव चिंतलो पादिकार आनी हांव एकलो आसतो मुआ जेवणा मेजाचेर आनी हांव गाता जेवणा उदोडो हांव मिस्ता बसलोलो. कोस्ता पिदाद आयज कितें तर बरो वास कसो आयलो. कितें रांदला तुवें? फादरा इसवण रांदिला. इसवण रांदिला. इसवण इसवण? आरे कोस्ता पिदाद तुका हांवें कितले पावटी सांगलें आमकां ती व्हडली व्हडली जेवणां नाकात. आमी सादेपणान जेवंक जाय. कितलो लोक आयज बुकीन आसा त्या लोकांक सारकें जेवण मेळना तांचोय आमी उगडास करूंक जाय. आयज आमचे दोगूय पादकूर जेवणाक ना सगळे खाली खाली दिसता. देखूनच हांवें सालुजिनाक आयज आमगेर जेवणाक आपयला. पूण सालुजीन तूं रडटाय कित्याक? पादिकार तेंक जेवण ना म्हूण तुवें सांगलो ना सगल्यांक जायत जाणां जेवण ना म्हणून तूं आमगे जेवण तेंक दाटो काय म्हूण? ना ना हांवें तशें म्हणूंक ना. हांवें म्हटलां तांचोय आमी उगडास करूंक जाय म्हणून. देव बरें करूं पादिकार मुगलें आयज बरें जातलें इसना पोसता. वय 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 आमच्या घरान चडशे ताल्लेच आसता. वय पूण आयज तुज्या नशिबान आयज तुका इसवण मेवलो. आयकील मरे कोस्ता पिदाद कोस्ता पिदाद चोयला नशीब आसूं जाय. आसदी रे पादिकार आयज एकू दीस तो एशको इसवण बगर बगर मेळपा ना हिंगा. आयज कितें तर खंयच्यान बरेपण जालां कितें रे? कोण आदोवलां बा कितें रे? छा म्हाका न्ही कोण हाडटलो फादर तुजे बारा भोंवन भोंवन म्हाका तो हांव सासना हांव काय उतलो हे गोशेन ते गोशेन ते गोशेन हे गोशेन. जाणाय मरे सालुजीन कितें सांगता पादिकार? आमच्या कोस्ता पिदादीक हुंयचें बरें चेडूं मेवलेलें जाल्यार एकदम बरें जावपाचें. पादिकार एक काम करुया. कितें तें? त्यायत्र आमगे फेस्त न्हू तेक सोर्ती घालया. कितें म्हणटाय? कोण लागत तेक कोण दी न्हू. फादर तो जेयनासतना तेजें पोट बोलां. आसूं दी आसूं दी आसूं दी. सालुजीन जेवण घे. जेवण घे. तूं बी नाका पादिकार जेवण मेळ्ळें हांव कोणा बी ना. जेवण is my best friend. घे घे. Thank you पादिकार. थोडें चोड घेयनाका. पादिकारान सांगिलां पोटा केन्ना लजप ना मनशान. अरे जेवण दी ताका जेवण दी. घे तूं घे. फादर तूं सारकें येयलें मरे. पुरो म्हाका वेळ जाता, मातशें भायर वचूंक जाय. हय फादर, म्हाकाय भायर वचोंक जाय. पादिगार, हें होरें पिकास मुका बरें जायना तें, आतां जेवपा जायना तें. Thank you. Start कर. हातीन कितें रे सोमतो बायन कोस्ता पिदार इल्लीशी कोडी दी पोवया. घे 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 फादर, कोडी घे कोडी घे कोडी घे कोडी घे. बरें आहा. बरें हा पादिगार, विसवण सारको फ्रेश हा. बरें हा, सांगत ते भाशेन सदां इसवण हात दिसता. बरें हा. तुमगे फादर थंय कितको हात चोय फादर, कितको हात चोय, गुपू गुपू कोन हात चोय. केन्ना हायलो ना इसवण, म्हाका इसवण तेपू जालो इसवण हायल्या. जाणाय सालुजी, आमचो कोस्ता पिदार एकदम बरें जेवण रांदता. तेगे सगळें बरें फादर, एकू बरें न्हू तेगेलें. कितें तें? आजून आंकवार आहा न्हू. आसून दे रे सालुजीन, ताका अजुनूय आपोवणें येवंक. केसोलें पाद्रीपणाचें? हय आपोवणें येताली, श्यामान लायलो उजो मगे आपोवण्याक. तेका आपोवणें येना, हापोणें येता. आपोणें हात तें जिरना रे, मार कितें जाता होकान कोता. तुका पुरो हा, हांव घेता मरे. आरे घेवन दी रे ताका. राव मरे, तुका घेवंक जाय, घे. पादिगार, तेका विचारी पयर सुपर मार्केटान कितें जालें काय आमी विचारी. सुपर मार्केट? ही सुपर मार्केटाची कितें खबर? सुपर मार्केटान सगल्यो वस्तू काबार जाले. हेका विचार, तेजें पोट भोलां मालकिर्यादाचें. आतां पयलें जेवात जेवात. पादिगार, पादिगार, देव बरें करूं. आं, welcome welcome. तूं एकदम बरो पादिगार. पयलो आसलो तो उदक दिवूं पी म्हूण आसलेलो, तुवें तरी जेवण आहा पयलो. देव बरें करूं, देव बरें करूं. ओके, हांव मातशें उठ्ठा. तूं उठत जाल्यार उठ, म्हाका मातशें वगत जातलो. एक्सक्यूज मी, मातशें उठ्ठा, मातशें आड पडटा. ओके, भितर वचून मातशें आड पडटा. सांजेर कुमसाराक वचूंक जाय. तुमच्या सुसेगाद जे, तुका सांगता सुसेगाद जे, जाय तितलें जे. देव बरें करूं पादिगार. ओके. छे भांगार हा पादिगार, भांगार. हय भांगार. ए गोरेन कितें काडटा तूं? पादिगारान जे मूळ म्हूण तूं मेट म्हूण बरी तुगेलें. आरे वो आपशी हुंयचो तूं? 8 दीस पासून जेल ना दिसत मरे तूं जेत ते भाशेन. आरे वो पादिगार येयल म्हूण हें जेवण मेळ्ळां, आनी कोण येता तो दितो म्हूण गॅरंटी हा. मागीर काजार तुजें शी सगळें नुस्त्या हांवें काबार केलें. मोटे पोस सायंक येयलो तें मुगे भशेन तुवें काडलां. घे गराय तुले घे. आ thank you. तुमी नाका तुगे काजरा लागून. एक सांगू, निनोशका फोन केलो तुवें? कोण निनोशका? काय नाक तूं? अरे तुवें तो नंबर दिलो तो रे. ए तें विश तें तें फकत म्हाका लायक कोता. काल म्हाका मेळो तें. तुका? हय, पेट्रोल आमगेलें जाण मरे. पाड पडो मुगल्यो खबर म्हाका सांगता आनी सांगत तें वयल्या सुबेज कोण सांगता. पाड पडल्या दाखयता हांव एक त्रास कितकून जाता तो चोया. तूं जाणा तेणें मरे म्हाका घराको आपयला. एक सांगू, घर खूंय पडटा? तेगे घर खूंय पडटा? आब्बा मुक्को तेगे घर खूंय पडटा तें विचान घराको वचों सोदिता. एक बोध शिकयता म्हाका सुणो पोस्ट खावपा दिना. घर सांग रे. तुका तेगे घर जाण जावपाक जाय मरे. चल यो दाखयत तुका. बरें जय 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 म्हणटरी या दोगांय आमी मोटरसायकलीचेर. तूं मुगे आमीग मरे. तुका आदार कोणा जाल्यार कोणाक कोता हांव? पादिगारा गे काय नाही टिका ती मोटरसायकल म्हाका दिल मरे बाजारान न्हू बाजार बिजार करपाक. चल चल पुरो पुरो जेल तो पुरो तो वचोन या तेंगे चल. Thank you. हा बरो रांदीत तूं. हा सगळें बरें सगळें बरें तुगेलें जाण मरे एकू बरें न्हू कितें काजा जालें मालकी चल चल जेल तूं चल या आत मातशें दुयन हाड मरे पाट बोल तुजें हें बेसिना दी दिगा.